Alô, Goiânia, né, meus friends? Hoje aí em chicken olha, o combi mas, ani ai muito muito catulé já, antes aí meia chicken kurma curia, é cali aí meat ou short lan, mas é dola, mas é que doria até cami, só tem meat lá ela bem que põe lan dois dali é tão bom. Tá bom, amba é don barik pia usa é, ou é doni pia a mim slice corum bolalo barik patol slice corum amca fry corum bolalo, que aí é só que a massa lá vai आमका वो ग्राइंड करूं पड़ो। सो तेज बार आमका ये सांजा है मुंडा आमका रेड चिली जाए हो मीरी जाए आमका पेपर पेपर कौन एड़े भी जाए आमका ग्रीन कार्डमम्स सांबार जाए वो कोसमीर वो कोरिएंडर सीड सिनेमन स्टिक टिक जाए आमका जीर जाए क्यूमन सीड्स क्लोव्स और कलाफुर जाए आमका बे लीव जाए आमका गार्लिक लोसुन जाए जिंजर आली जाए आमका तेज बार आमका ये नट्स ओके केजू नट्स जाए आमका आणि आमका ओडी पीठ जाय तसे आमका ये योगर्ट जाय आमका उदक दही आले दही उजा कर आता दोन्ही पिया व गायला आणि बरो भाजून आला आहे आता आणि आता निवला निवल मोठी हांव आता सगळे मिक्स मिक्स करून आता ग्राइंड करता बरोबर ग्राइंड कर आता हे हांड मात्शे गरम केल्या आनी हांव ती बे बे लिव्स घाता आनी मात्शे बे लिव्स मात्शे आमी आतां मेळोवया ते कांय तेल घालपा नाका मात्शे भाजया ती आनी हांव आतां हो मसालो ग्रायंड पड केलो तो सगळो घाता आनी बरो आतां मात्शे मिक्स करया आनी आतां मातसो एक हरको हांवें सगळें उदक बी सगळें घायलें तेजें मिक्सरान तूं काड ब्लेंडरान तूं काड आनी आतां एक हरकत काडया आतां हरकत येयली तेका आनी हांव आतां तितून चिकन घाता आतां तितून हांव टर्मरीक ओटी पीठ उडयतां आनी आतां सगळें मिक्स करया आनी आतां चिकनाक हरकत काडया म्हणजे मातशें जावन येवचें तें चिकन आतां चिकन मातशें जावपाक येयलें तें जांबडे काण आतां आमी योगर्ट वो तुका दही आसलें दही घाल आनी आतां हें सगळें मिक्स कर बरें मिक्स करया आनी मातशें जांबडे मारया आनी मातशें आखो मातशें खूब जाण येवचें सारकें चिकन आतां चिकन सगळें सारकें जालां तें टेस्ट बी सगळो सारको आसा हांव आतां सोपरां काडटां आतां हें जालें आमगेलें चिकन कोरमा सो हांव समजता इबाची तुमी चिकन कोरमा कोन हातली मू आनी हो आमगे डीश हो रेसिपी चोयल मू चोडान चोड देव बरो करूं